वेलकम टू माय चॅनल. याच्या आत्ता उठवला सकाळचे आणि लेट जाल मासा आयज म्हाका बरें ना रातभर म्हाका न्हिदूय पडना थंडी जाल्या आंग बी दुखता सारकें मागीर एक ती पॅरासिटामॉल गेले आनी मातशें न्हिदवलें आनी आत च्या पिवपा च्या अशी गरम करता मातशें आनी बाबूय उठला सो तेगेलें कोण दवरलो हा रवो ताकाय खावपा बी जाय आतां. सो मम्मी गेल्या मातशें दोतोरागेर ती बरी ना ती मातशें चॅकअपाक गेल्लो हा थंडी जाल मोग हाडपाक गेल्या आनी शिताकूय दवरलो हा. आयज न्हू मुगे बाबागे ते हांव जे सगळे पॉन्स भाशिल्लो न्हू ड्राय फ्रूट्स आनी तेगे सगळे रोस्ट कोत्ता आनी पावडर कोत्ता आनी मागीर हांव दवरता म्हणजे एक पाटी करून दवरता म्हणजे एक विका 2 विका अशें हांव सगळो पावडर रेडी करून दवरता आनी आतां सद्या रवो घाता रव्यांकूय हांव पावडर घाता वन स्पून. चाव पिवपा गरम करपा दवरल्या ती आतां च्या पितोले आनी बाबा गेलो रवो केलो तेन ऑलरेडी म्हाका आयज लेट जालो सारको सो तेन करून दवरला आनी हेचे बाबा गेले करून दवरलो हा रवा सो ताका रवा खावयतले शीता दोन दवरलो हा आतां आनी सो हेच्या आतां आमगे शीत बी जालें आनी आयज कोडी सांगटां कोताय आमी सांगटा काडले सो आयज सांगटां कोडी आनी हें नुस्तें दाखयता तुमकां सांगटां कोडी आनी कितें गे मम्मी मुत्रे फ्राय आनी भाजी केसो कोताय आयज भेंड्या भाजी कोताय. सो आयज आमगे लंचा भेंड्या भाजी मुत्रे फ्राय आनी रेशाद भेंडे आनी हें कोताय भेंड्या भाजी हा जेवणा लंचा आनी हांव आनी मुगे भयण थिंगा आयज थिंगा वेजिटेबल चोवपाक गेलोली आमगे हिंगा बोगलेरूच चड पयस न्हू चलोन पावताय आमी वेजिटेबल हाडपाक गेलोली सो थिंगा आमकां आयज चड कांय मेळना सो भाजी आयज चड ना ताका लागून भेंडे हाडले भेंड्या भाजी करया म्हणलें आनी बाबा बी हावयन बी तेगे जालें तेगे हावयले बी आनी तो आत्तां न्हिदवला ताका आतां न्हिदवयला सगळे क्लोथ्स बी तेगे चेंज बी केले आनी ते क्लीन करून ताका न्हिदवयला आनी आतां आमगे थिंगा आयज पावसूय ना 2 दीस जाले काल ना आयज पावस ना सारकें त्रास जाले सारकें पावस ना आनी गरमी जाता फॅन पासून लागना फॅन लायल्या तूं गरमी जाता सामकी रांदपा पासून जायना गरमेचे सामकें घाम जाताय. तुमगे थिंगा पावस पडना जाल्यार म्हाका सांगाय कित्याक आमगे मडगोंक पावसूय पडना अंबाजी रावता न्हू सो आमगे हिंग पावसूय ना काल ना आयज ना 2 दीस जाले सामको गरमीन सामको घाम बाब आमगे राती न्हिदोंकूय ना सारको पावस गरमी जायन ताका न्हिदूय पडना रातभर घुंवतालो. सो हेचे फ्रेंड्स आतां हांव हेचे रोपाक घोडी मारूंक वयता रोप हा जाय तो घोड मारना आसता दवरलो सुको गेलो आत्तां काडला आनी हेचे हाडला घोडी मारपाक आनी जेवण जाता ऑन द वे हा आनी बाब न्हिदलेलो हा आजून उठलो ना सो तो उठलो म्हणटकूच मागीर म्हाका आनी कांय करूं मेळना तो आतां न्हिदलो हा म्हूण मातशें म्हाका तें करूं मेळटा जावं मातशें हात बोट घालूं मेळटा ना जाल्यार तो सामको रावना सकयल गायल्यार हेडटा पूण अशें करून कोण जाय ताका फुडें चड वगत आनी हेळना मातशें वगत मागीर आपल्या घेयन आपल्या बरा हेड तेशें कोन्न तेगेलें. सो आयज आनी आतां भयणान ती गेलें स्कुलाक गेलें भुरग्यां हाडपाक गेलें ती तेंगे आतां तिगांगे सुट्टोलें स्कूल तेगे धाकट्यागे मातशें बेगीन सुटोता ताका लागून ती मातशें बेगीन वयताय. सो आतां न्हू 6:30 जाले हांवें म्हणलें आतां कोत्ता बाब न्हिदलो ना उठलेलो हा मम्मी बरी हा पूण हांवें म्हणलें आतां करया सगळें तेगेलें कित्याक काबार जालें तेगेलें. सो आतां हांवें वाडटलें सगळें रोस्ट कोत्ता हांवें वाटयता चाव करपाक दवरपा जाय च्याये टायम जालो आनी पावस पडला मातशें पूण सामकें गरमी सामकी जायना अशी सामकी आमगे हिंग सामकें चड गरम जाता पावस आतां बारीक पडोन गेला सो च्या बी करपा दवरता आनी मागीर बाबा गेलें
तिजान करपा जाय नाचण्याचें. सो ते फुगोंक आनी दवरलो आहाय. मागीर ते वांटपाचें आनी मागीर मामी मागीर ताका तिजान करतले. मागीर ताका न्हांवपा बी टायम जाता न्हू. सो ते तिजान पयलीं करून दवरताय. मागीर न्हांवले म्हणटकूच ताका तिजान न्हावयताय. मागीर जालें तेगेलें नायट डिनर म्हणटाय तो तेगेलें आनी कांय दिनाय तेजे उपरांत मागीर फकत मुगेलें दूद आनी कांय ना. सो फ्रेंड्स इचो हे हांवें कप दवरलो म्हाका मेजरिंगू बाबा गेलें. सो हेजे बरोबर बोन हांव सगळें घेता. लायक हे सगळे ड्राय फ्रुट्स जाय न्हू ते कटोरी बो हेचे सगळे ड्राय फ्रुट्स आतां हे सगळे रोस्ट करपाचे. मखाना, बादाम, पंपकीन सीड, काजू आनी वॉलनट आनी हो ओट्स हो मातशें सुबेज घे. अच्छा ते एक कटोरी दवरला बट हांव 1.5 घातलें. ओके हेचे नाचणी फुगोंक घालून दवरले ते. मागीर ते वांट्टोली आनी तेजो रोस काडून मागीर उदक घालून शिजयतली. कांय आनी घायनाय हां तितून फकत हेचें रोस आनी उदक आनी इल्लेंशें हें एक डेट घाता आनी मागीर मातशें हें करता शिजयता. स्वीटनस होचयता सगळो हांवें ड्राय फ्रुट्साचें पावडर केला. रोस्ट केलो न्हू तेचो पावडर करून दवरला आनी हांव आतां कंटेनराक घातलें आनी दवरतलें. सो ताका हांव सकाळींचें रवो करचोय. तितून वन स्कूप बो घाता म्हणजे ताका 1 नाजाल्यार 2 घायल्या पासून कांय प्रॉब्लम ना. म्हणटकूच घाता लास्ट एशें करून मातशें 2 मिनटां आहा म्हणल्यार आनी ताका मातशें करून तुमी मागीर कंटेनराक पॅक करून दवरल्यार 2 वीक बी यूज करूंक मेळटा. सो हें बरें करून दवरल्यार आनी डेली करपाकूय बेजार येस न्हू. सो 1-2 वीक यूज करूं शकताय तुमी. 2-3 वीक पासून कांय जायना. मातशें एअर टायट कंटेनराक घालून फ्रिजीन दवरपाचें. फ्रिजीन दवरल्यार कांय जायना. सो तेगे तूं कोत्ता चोय तेन्ना 2-2 कुलेर बो